मुखेल वळ। तांणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली। नियालाक आदार। आयज धर्मा नांवान जायतो लोक वायट कोडूक बासावण्यो करून धर्मान चळवळ सुरू करतात आनी राजतांत्रिकाचो आदार वो तेंको घेवन नाका जाल्ल्यो चुकीच्यो खबरो संवसाराक पाठयतात। दर एक मनीस आपलो धर्म बरो वो स्वताचो म्हूण दाखोवंक तत्वीक करता। जेजू जायतें बरें करीत गेलो, तशेंच ताचे शीस अशें आमी पवित्र पुस्तकांत जायते कडेन वाचता आनी आयकता। पूण जायतो दुमाळो जेजून आनी ताच्या शिसांनी सोंसलो। आयज आमचे पवित्र सभेन फिरगोजेन जेजूच्या नांवान याज्ञीक आमचे गवळी कशे वावुरतात आनी जायतो बरो वावर करूंक सोदतात। ह्या मिसावान तांच्या बोटार मेस्ता सारखे फिरगोजकार आपलो तेंको दितात आनी उरलोले जायते जाण तांचेर आनी सहकार दितोल्यांचेर आड उलयतात, बोटान दाखयतात आनी उतरांनी दुमाळो दितात। पूण आयचें शुभ वर्तमान आमकां स्फुर्ती दिता। ताणें म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली। बरें उलोवन वो वायट आमी बरें करीत रावपाचें आनी बऱ्या वावराक सदां आमचो तेंको आसचो। आचें स्तोत्र 100 आमकां गीतां गायनांनी देवाक वाकाणूंक उगडास कोत्ता आनी पयल्या वाचपान फिलिपा कडल्यान हिजल्यान पासून स्नान घेवंक जेजू खातीर दुमाळो सोसूंक फुडें सरता। मागणें बरें करतल्यांक शाबासकी दिवंक भावार्थान दुमाळो सोसूंक जेजू आमचे शीत तूं राव।